आम्ही बरे आहे आणि चयला म्युझिक घेऊन येला सो रावताले हिंगा कपलाकडे आणि आयज कित केलें तें शेअर करता तुमकडे आणि कित क्लिपिंग्स आहाय ते शेअर करताले ओके चयल्यार जाली पावस पडटा आयज बरो चल भायल्यान तिसरे वाडले 200च्यो क्लीन केल्ल्यो आणि कोंबले 200चे आणि चय ह्यो पितूश्यो दोनूच दोन वाडले बाबा कोण म्हण चय अशें क्लीन केले आणि न्हू आतां ते कट कोता हे कोंबले थोडे अशें कट केले ओके चय लसूण घेयल्या आलें 1 इंच कालाफुरां आणि चिली ग्रीन चिली घालपा जाता टॅमरीन घेयल्या जिरें मिरयां तिकी हें सगळें घायलां आनी न्हू उदकान वांटिता हें कितें म्हणटाय तें जिरमिरे ओके आनी हल्दी पावडर घाता हितून आनी हांव उदकान वांटतो तें हल्दी पावडर ग्रीन चिलीजूय घालपा जाता कांय ना आनी कोथमिरूय घालूंक जाता जाय जाल्यार थोडीशी ऍड कर इल्ली विनेगर घायल्या आनी उदक घाता आनी वांटिता तुमगे क्वॉन्टिटी वायज तुमी यूज कराय ओके अशें करून रेडी मुगेलें थोडीशी साकर उडयली हांव पिंच फ्लेम ऑफ कोता आनी मागीर जितते दमेट तुमकां येता आसतना बाबा धाकलें मेश मेलन हाडा बाबा म्हळ्यार आमी हातोरीन धाकलें अशें आं तें कोता तें सिजन ना मेश मेलनाचें चय रेडी चय शामिरान म्हाका ते लिस्बॉन पावलोले पोर्चुगल सो थिंगा बरें धाडलो क्लिपिंग्स काडाय म्हळ्यार म्हाका बरें इंट्रस्टींग लागला फातरांचें चोय तें बरें पेंटींग एशें केलां आनी बॅलन्स करून चोय तें बरें हें कोलां चोय बॅलन्सींग हें सगळें बरें करून हार्डवर्क बरें चोल म्हाका सो म्हळ्यार हांव हें शेअर कोतोलें तुमकोडे चोय हे आनी एन्जॉय जायो आमगेलो व्लॉग ओके मेळ
आतां व्हिडिओ हिंगासोन एंड कोता घेता एंडींग घेवंक ना व्हिडिओचें एंडींग सो होप सो तुमकां ती हांव जीर मिऱ्या रेसिपी पळयता ती लायक जाता मो समजता ओके चोये आनी थोडे व्हिडिओज क्लिपिंग्स धाडे ती शेअर कोता आनी इतलें सद्या घालूं मेळना रेगुलर त्या मातशें बिजी ओलें बिजी आहा हांव स्टील सो ट्राय कोत्तोलें व्हिडिओज हाडपाक कितें बरें आहल्यार घातलें ओके आनी पावस पडटा आयज चोय हांगसा पावस आहा केवी सो मेळची मागीर नेक्स्ट व्लॉगान टिल देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग गॉड ब्लेस यू ओके बाय